देश स्वतंत्र झाल्याबरोबर जर भारत देश व कोणाक जास्त समजलो कोणाक चड कळत जाल्यार तो बाबासाहेब आंबेडकर अशें आयज म्हणचें पडटा। कारण आयज तेंच्यांनी जी देशाची घटना तयार केली त्या घटनेक लागूनच आयज देश इतको फुडें पावल्लो आसा। ल्हान ल्हान बारीक बारीक समाज फुडें पावल्ले आसा। शैक्षणिक क्षेत्रांत बाकीच्या सगळ्या क्षेत्रांनी आयज बारीक समाजाचे लोक फुडें पावल्ले आसा। कारण ही सगळी संकल्पना जी आसा सगळी कल्पना जी आसा ही सगळी बाबासाहेब आंबेडकराची जावन आसा। आनी त्या खातीर आयज हो 72वो आमकां बाबासाहेब आंबेडकर जयंती साजरो करता आसतना सगळ्यांत व्हडली उमेद जाता आनी अभिमान जाता। आज देशाची घटना ही सगळ्या बाकीच्या राष्ट्रांनी सुद्दां सर्वश्रेष्ठ अशी मानलेली आसा। आनी त्या खातीर आज बाबासाहेब आंबेडकरांक सलाम करचो पडटा। आनी आयच्या खास करून जे युवा युवती आसा तेंच्यांनी सलाम करचो पडटा। कारण इतक्या वर्सां पयलीं सुद्दां बाबासाहेब आंबेडकरान आयच्या युवकां खातीर आयच्या समाजा खातीर स्वप्न पळयल्लें आनी तें स्वप्न आज पुरें जाता। पूण खुबश्यो गोश्टी त्या वेळार ज्यो बाबासाहेब आंबेडकरान केल्ल्यो त्यो करप म्हटल्यार आमचो देश सक्षम जावचो। देशातले सगळे नागरीक समान आसचे। देश चलता आसतना कसलेच भेदभाव आसचे न्हय हे भशेन घटना तयार केल्ली। आनी त्याच दृश्टीन ही घटना तयार करता आसतना जे लोक सुशिक्षीत आशिल्ले उच्च वर्णी आशिल्ले तेंचे बरोबर बारीक समाज जे आसा तेंकां फुडें व्हरपाक फुडें चलपाक कठीण जातलें। तेंचे बरोबर तेंकां कॉम्पिटिशन करपाक किंवा तेंच्या तुलनेन तेंचे बरोबर शैक्षणीक क्षेत्रांत तेंकां कम्पीट करपाक अडचण येतली हे तेंच्यांनी त्याच वेळार पारखिल्लें। आनी म्हणूनच देशांतल्या आमची देशाची घटना करता आसतना राजकीय दिश्ट्या आरक्षण आसचें, त्या शिवाय नोकऱ्यांनी आरक्षण आसचें, शैक्षणीक क्षेत्रांत आरक्षण आसचें जेणे करून एका गाडयेची चारय चाकां जी आसा ती बरोबर चलची। अशें जर जालें जाल्यारूच देश एक बरे पैकी सुवेवस्थीत जावन एक बरे पैकी फुडें सरूंक शकतलो। त्या वेळार जर ही सगळी वेवस्था केल्ली नाशिल्ली घटनेन जाल्यार त्याच वेळार खुबशे झगडे तंटे जातले आसले। त्याच वेळार जे उच्च शिक्षीत आनी उच्च वर्णी आसा आनी बाकीचे जे लोक आसा तेंचे मदीं खुबशे मतभेद जातले आसले, खुबशे झगडे जातले आसले आनी देशाची अक्षरशः विल्हेवाट जातली आसली, विल्हेवाट लागपाची। आनी हे सगळे दूरदृश्टी दवरून बाबासाहेब आंबेडकरान ही घटना तयार केली। आनी बारीक समाजाक जे आरक्षण दवरलें तें मागीर राजकीय क्षेत्रांत आसुयेत किंवा बाकीच्या आमच्या इतर क्षेत्रांनी आसुयेत, शैक्षणीक क्षेत्रांनी मागीर बाकीच्या सगळ्या क्षेत्रांत नोकऱ्याच्या संदर्भात दवरलें हे तोच एक बरो विचार करून दवरलो। म्हणूनच आयज आमी देश आमचो सक्षम जाल्लो पळयता। म्हाका याद जाता गेल्या विधानसभेन हांव जेन्ना विरोधान आशिल्लो त्या वेळार विधानसभेन एक ठराव मांडलेलो आनी एकमेव त्या कारकिर्दींतलो एकमेव ठराव जो बाबासाहेब आंबेडकर भवन हांगा आसचें, पर्वरी हांगा आसचें अशें एक हांवें त्या वेळार ठराव मांडलेलो। तुमकां सगळ्यांक खबर आसा। आनी तो ठराव सगळ्यांनी पास करून घेतलेलो। आनी आयज सुदैवान परत हांव त्या वेळार ठराव मांडलेलो आयज परत हांवूच ह्या समाज कल्याण खात्याचो मंत्री जाल्लो आसा। आनी तुमकां सांगपाक म्हाका उमेद जाता मंत्री जाल्या बरोबर म्हाका पयलें हांवें जर विचार खंयचो केलो जाल्यार जो ठराव मांडलेलो तो पास करून घेवपाक जाय। आनी त्या दृश्टीन हांवें रोखडेंच प्रपोजल केलें। जागा पळयली पर्वरी हांगा जागा पळयल्ली आसा। प्रपोजल आमी जे आमच्या हावजींग बोर्डाची जागा तेंचे कडेन धाडलेलें आसा आमकां जवळ जवळ 4000 स्क्वेअर मिटर जागा दिवपा खातीर। आनी गेल्याच 8 दिसां पयलीं आमी हावजींग बोर्ड मिनिस्टर आमचे जयेश साळगांवकर हांकां मेळ्ळे आमी। तेंच्यांनी आमकां उतर दिल्लें आसा की जागा तुमकां पावली अशें म्हणून। ती जागा मेळ्ळ्या बरोबर हांगा भव्य अशें सुंदर अशें जेणे करून त्या आमच्या आंबेडकर भवनान सगळ्या लोकां खातीर वेवस्था आसतली अशें एक आमचो प्लॅन असो एक आराखडो आमचो तयार आसतलो। एक तुमच्या सगळ्या आशिर्वादान ह्यो सगळ्यो आनी बाबासाहेब आंबेडकरांच्या आशिर्वादान ह्यो सगळ्यो गोश्टी शक्य जातल्यो अशें आशा दवरता। आमी फक्त 25,000 रुपया अवॉर्ड दिता। पयर आमची ज्या वेळार मिटींग जाली अवॉर्ड दितना सिलेक्शन कमिटीची त्या वेळार खुबशे सजाव आमचे सजाव येयल्ले की
आमी कशा प्रकारे फुडें काम करचें ह्या खातीर आमी हो जो पुरस्कार जो आसा पयलो दलित मित्र ह्या नांवान दितालो, पूण ह्या वर्साच्यान आमच्या कांय सजेशनाक लागून दलित मित्र म्हणणे पेक्षा आमी तो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर सामाजीक पुरस्कार ह्या नांवान दिवपाचें ठरयल्लें आसा आनी दिल्लो आसा। हेजे फुडें हो पुरस्कार जो आसा तो दलित मित्र म्हणना आसतना डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर सामाजीक पुरस्कार ह्या नांवान दितले आनी आयज पासून तेची सुरवात जाल्ली आसा। हो एवॉर्ड हेजे पयलीं आनी आतां ह्या वर्सा सुद्दां 25,000 ताका आमी गौरविल्ले आसा, पूण फुडल्या वर्साच्यान हो आमी आमच्या सगळ्यांच्या कमिटीच्या सुचने वयल्यान आमी हो 25,000 वयल्यान 50,000 पर्यंत करपाचें ठरयल्लें आहा सरकारान। फुडल्या वर्सा हो पुरस्कार जांकां मेळटलो तांकां 50,000चो हो पुरस्कार आसतलो। ह्या दिसाक बाबासाहेब आंबेडकराचो जल्म जालो। म्हाका दिसता देवानच ताका धाडलो आनी देव रुपान ताचो जल्म जाल्लो। आज जे अख्ख्या हिंदुस्थानात जे दलिताचे अन्याय अत्याचार आणि दलित लोकांक कशे वावरताले कशे हे करताले ते म्हाका दिसता मडकेकरान तुमकां चड सांगले आसतले। तेज्या खातीर एकटोच जो देशा भितरल्यान तयार जालो म्हणटा तो आमचो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर। ताका कोण विसरूं शकना देशा भितर। अरे ह्या लोकांक हेणेच तरी घटना केली, देश आज त्या घटने वयल्यान चलता। ही घटना करून असलेली आज देश खंय पावतालो हे सांगपाक जायना। कशा रितीन आमचे लोक काबार करताले हे सांगपाक जायना, पण घटनेच्या घटना केल्या उपरांत त्या भयेचेर आमकां न्याय मेळ्ळो। पण अजून पासून ती घटना डळमळीत करपाक खूबसो प्रयत्न चल्ला हिंदुस्थाना भितर। लास्ट टाइम जे आंदोलन झाले ते याच कारणा खातीर झाले, पण आता लोक तयार झाले आहात। एकूय धक्को लागलो आला म्हाका दिसना हिंदुस्थाना भितर खंयचोच मनीस जो गिरावतलो असो। आमी सगळे तयार आसतात म्हणून रोखडे सरकारान पलटी मारली आनी आज तशें करताय म्हणलें। आमकां अशे मनीस जाय जे बहुजन समाजा बरोबर घेवन वचपी लोक। काही लोक आहात ते बहुजन समाजा घेवन वचपी न्ही, आपलेच करपी ते नाका तांकां। केन्नाय काल म्हाजी एक मिटींग जाल्ली हांगा एसटी आनी एससीचे कॉर्पोरेशन होतो अनिल होबळे आसलेलो, ताचो अध्यक्ष तो बहुजन समाजाचो। थंय तेंच्यांनी रिपोर्ट हाडलो 80% लोक आमचे आहात एससी एसटी एससी ओबीसी। आणि आम्ही मार नेटान सांगतात आमचो लोक गोंया भितर 80% हा। राज्य कोण करता? 80% समज आमचो लोक हा, राज्य कोण करता? ह्या क्वेश्चन करू। आमचो एकवट ना, आम्ही एक जावपाक जाय। आम्ही एक जाल्यार राज्य कोण करतलो? आणि राज्य करपी आमकां लिडर तो मागीर खंयच्या समाजाचो आसून दी आमचे बरोबर आसलो जाय। तसो ढवळीकर आहा तसो तो खूब बेजार जायनाका। आमचे भितर कोणी आसूं, बामण आसूं भट आसूं, पण आमकां बरोबर घेवन वचपी जाय आनी तो आमचो नांव आमचो न्ही। आनी अशा मनशाक आमी सोडपाक जायना। आमची तगल्यो त्यो तेंची तगली मेळून ते चलोवपाक जाय आनी आमकां त्या प्रमाणे वचपाक जाय। आमचे इनजस्टीस जातात आनी कितें जातात तेजे खातीर तेंच्यांनी लक्ष दवरपाक जाय। आतां सोशल वेलफेअर आमचो मंत्री मडकयकर हा, बरो मनीस हा, एसटी हा, जो आमच्या समाजा खातीर इंट्रस्ट दाखोवपी। पयलो हर एक डिपार्टमेंटाचो रोस्टर चेक कर, सारखे आला पळय आमचे प्रमोशन बिमोशन, तेजे भितर आमच्या सगळ्या लोकांक न्याय मेळटालो पळय, हे पयलें काम। दुसरें काम जी एससीची सर्वे कर, आमची पर्सेंटेज आनी चड हा पॉप्युलेशन, आमकां दाखयताना कमी दाखयलेली हा। अरे आमचे 18% आमची रिजर्व आसली ते 2% हाडले, ते वाडोवपाचो प्रयत्न कर, परती सर्वे कर आनी एक रिपोर्ट गोंयकाराक दाखय आमची एससी इतली न्ही इतली हा म्हणून आनी आमचे वाडय। तेजे भितर आमकां न्याय दी। तू सोशल वेलफेअर मिनिस्टर हा, आज तुझ्या हातान
हे गव्हर्नमेंट हा तुझे मनीस हा तू आमच्या मनशांक घे एसटीच्या आणि गव्हर्नमेंट हे दोघंही मिळून तुम्ही चलया काल माझ्यावर तो सोपटे असलो कॉर्पोरेशनात मिटिंगेक सोपटेक सांगले तू एसटी आणि हांव एससी आम्ही दोगमागाचे लागतलेच आमचो मनीस कितलोय उलयला जाता आमचे बरोबर आमचे विरोध कितलोय केला जाता आमचे मनशांक पण तिसऱ्याक मात्र चान्स दिवं नाका तिसरो समज आमचेर उलयलो दोग जाणांचेर आमी दोगूय एकठांय रावया तें पयलीं दाखोवया पण आमी आमचे भितर समज एक दोगां भितर समज लागीत तिसरो लाभ घेतलो अशें करून आमकां डिवायड केल्ले आहात म्हणून हो एकवट जाव आमी सगळे एक संग रावपाक जाय हांगा विकास जातलो डेव्हलपमेंट जातलो नोकरीचे कोणाचे अन्याय जावपाना प्रमोशनाचे कोणाचे अन्याय जावपाना आमच्या लोकांनी फुडें वचपाक जाय आपल्या लोकांनी आमच्या मनशाक मुखार हाडपाचो प्रयत्न करपाक जाय आमी रात दीस प्रयत्न करतात बरें जावपा जाय आमच्या कडेन ती हिम्मत आहा हांव केन्नाय म्हणटा हर एक जो एससी आहा ताणें फाटीं रावपाक जायना फाटीं रावलो तो फाटीं उरलो आज मानता हांव आमचे जे चलयो आहात त्यांच्यानी नंबर 1 दाखयलेले आहा चले खंय फाटीं उरले सगळ्या भितर जितलो मेजॉरिटी आहा सगळे चलयांचे आहा फाल्यां सरकारय ह्या चलयांचे याच फुडें तुमी हेच बाबासाहेब आंबेडकराक जाय हर एक महिला सुशिक्षीत जावची आनी मुखार वयची म्हणून हें आमकांय जाय आनी तें करपाक आमकां फुडें वचपाक जाय म्हणून हांव म्हणटा इतलेंच की आमचे भितर कंपिटिशन नाका आमी जें करतात तें बरें करतात म्हणून सांगपाची गरज आहा हे सरकारय तशेंच आहा ह्या सरकारा भितर कोणाचेर इनजस्टीस जावपाक बाबू आजगांवकरांनी हे सरकारच दिवचें ना आमी आसतले तुमचे बरोबर मात्र तुमच्या कडेन कितेंय जालें याद म्हाज्या कडेन की बाबासाहेब आंबेडकर हो आमचोच असो न्ही अख्ख्या देशाचो अरे अख्खो देश एकठांय जावपाक जाय अख्खा देशा भितरल्यान जाती धर्म काबार जावपाक जाय सगळे एक रावपाक जाय म्हणून तेणें आज देशा भितर जे घटना केली आणि मुखार हाडली आणि दाखयली तेजें पालन ते फुडें व्हरप आनी ते घटनाचो रक्षा करप हे आमचे सगळ्यांचे कर्तव्य जावन आसा आज अभिमानानं मला सांगावं असं वाटतं की भारत देश घडवण्यासाठी ज्यांचा हात लागला ते बाबासाहेब आंबेडकर महात्मा गांधी पंडित जवाहरलाल नेहरू सुभाषचंद्र बोस ही आणि त्यांनी केलेली कारकीर्द हे भारतातच नव्हे तर जगातील कुठलीही व्यक्ती विसरू शकत नाही आणि त्याच खातीर आजचो दीस हो सगळ्या भारतातल्या प्रत्येक मनशाचो गरीब लोकांचो समाजाचो आणि प्रत्येक जो मनीस कॉन्स्टिट्यूशन घेवन वता त्या मनशाचो दीस आसा आणि हो दीस साजरो करपा खातीर सबंद भारतांत एक नवी चळवळ उबारपा खातीर प्रत्येक जाण आजच्या दिसा तयारी करता जे तत्व त्या वेळार ताणें आपल्या तकलेंत दवरिल्ले ते तत्व आज आमी साकार करता हें ताजें एक स्वप्न आशिल्लें आनी ह्या स्वप्नांतलो देश आज आकार घेत आसा आनी त्या खातीरूच आजच्या दिसा आमी एक शपथ घेवपाक जाय की आमी सगळे भारत आणि हो भारत समृद्ध जावपा खातीर प्रत्येक जाण हातांत हात घालून मुखार वतले प्रत्येकाचेर प्रेम करतले आणि हो देश घडोवपाक मदत करतले